सो रोड नासतना तुम्ही परमिशन कितकोन दिले आणि हे रात्या भितर हे दुरीक नासलोले कितकोन उब जाले. Goa Day Today, your go-to for news across. म्हजें नाव पीटर वेगस. आमी आतां ओल्ड गोवा माउंट चॅपला लागीं वयर दोंगरार आसा. आयज तारीख 19 जुलय आनी दनपारांची सुमार 12 o'clock जाल्या. आयज एक TCP मिनिस्टरान आमचेर विरुद्ध स्टेटमेंट केला की हिंगा बफर झोनान हेरिटेज बफर झोनान परमिशनां दिवंक ना म्हण आनी कांयच थिंगा जावंक ना म्हण. जाल्यार ही पळय 3 फायली आसा. तुमी मातशे कॅमेरा मुखार घेया. हे TCPन दिला आनी ओरिजिनल हिंगासर स्टॅम्प आहा RTI नंबर बी सगळो आहा. हे पळय हिंगा ॲप दुरीक आहा न्हू थिंगा मुखार आनी तेची वॅलिडिटी टील 2027 आहा. सकयल पळय 2027 आनी ह्यो 3 फायली आहा. टील 2027 हे लायसन्स वॅलीड आहा TCPचे. मागीर हिंगा तेणी प्लॅनाचेर TCP एप्रुवल दिला. तितून हिंगा गेट दाखयला. हे पळय हिंगा आनी तुमी पळया मातशे मुखार येवन कितल्यो व्हडल्यो टांक्यो बसयल्या त्यो कितें हेलिकॉप्टरान देंवयल्यो कितें तें खबर ना. तेणी इल्लिगली 2 मीटर हायटीचें हेरिटेज वॉल मोडला आनी थिंगा बसयला. TCPन आपल्या प्लॅनाचेर क्लियर दिला. तेची हिंगा गेट आहा आनी 10 मीटर हूंय SS रोड आहा दिल्लीवाल्याचो. हे पळय हितून फायलीन आहा क्लियर ते दाखयना. जाल्यार हिंगा सकयल पळया हिंगा 10 मीटर कोणा गोंयकारांक दिश्टी पडटा रे. 10 मीटर रोड आहा. मागीर हे TCP म्हणटा TCP मिनिस्टर म्हणटा हिंगा 10 मीटर रोड आहा म्हूण आनी हिंगा तेची गेट आहा म्हूण. आनी आमी हिंगासर येवन तो काम करता म्हणून सोमाराक 13 जुलय आमी एक व्हिडिओ काडलो थंय आमच्या मेंबरांक घेवन. हिंगा पळय तेणी दुरीक मोडला आनी पळय हिंगा टेम्पररी गेट बसयला. मंडे दीस इज 8 दीस जाले आनी तेणी आतां परत रातचें हें कोणें बंद केलां म्हूण खबर ना. मागता TCP मिनिस्टरान आपल्याक TCP ऑफिसरांक घेवन फाल्यां तरी येवचें आनी त्या पळय प्लॅनाचेर एप्रूव प्लॅनाचेर 10 मीटर रोड दाखयला आनी हिंगा गेट दाखयल्या ती आहात व ना ती चोवची म्हण. आमी गोंयकार म्हणटा ती ना म्हण. हे पळय पळया सकयल. थँक्यू. म्हजें नांव जोझफ मार्कीस आनी हांव थोडे लिगल एस्पेक्ट्स कितें आहा ह्या जाग्याचे पळय ते सांगतात. दीस इज अ प्रोटेक्टेड सायट प्रोटेक्टेड अंडर द UNESCO वर्ल्ड हेरिटेज सायट्स and this status we got in 1986. पूण तेका कंडिशन्स आसता. कंडिशन्स कितें आहा that you should maintain the cultural integrity, visual landscape, okay, and the visual setting what it was in 1986 has to be maintained till now. Any of this condition is violated, then the UNESCO can withdraw the heritage status. So it looks like this government is purposely doing all these illegalities and trying to concretize the heritage Old Goa site in order to withdraw that UNESCO heritage status which is accorded to this area. And it is not only one church or whatever, like most of the people who come here, they think that it's Bon Jesus Basilica and St. Cathedral. But there are 7 and UNESCO has identified it as churches and convents. Okay, it's World Heritage Site for churches and convents. Then the central government law also applies here because there are protected monuments and the state archaeological department. So in this buffer zone, no one can do anything. And if anyone has given any permission whatsoever, those are all void and null and void. They cannot be legal, they cannot be sustained in the court. But as we know, many of these projects which are illegally done, they first try to check the pulse of the people. I mean, conclude म्हणटा कितें
कोंडो घालून ताव पयता. ओके, दॅट इज हाव दे हॅव बीन डुईंग दीस. आनी सगळे इलिगल एक्टिविटीज ते होत जाता. इफ नो वन ऑब्जेक्ट्स जाल्यार मागीर तांचे ते बांदून येता. ओके, सो आय थँक पीटर and all the members of this our Safe Goa team, okay, for being always with the eyes open and vigilant about what is happening in the heritage area. Thank you. युनायटेड नेशन्स म्हणजे अख्खे संवसाराचे जे कंट्रीज असतात त्यांचे ऑर्गनायझेशन आहे आणि त्याचो एक पार्ट आहा तो युनेस्को. ते अशो प्रोटेक्टेड सायट्स मेंटेन करपाचे आनी प्रिजर्व करपाची तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी. आनी ही मेसेज इंडिया गव्हर्मेंटाक खबर ना आसतली युनायटेड नेशन्स आहा म्हूण आनी ते पार्ट ऑफ दीस वर्ल्ड म्हूण. हें सेंट्रल गव्हर्मेंटान चोवपा जाय. ही आमची प्रोटेक्टेड सायट आनी सारकी हिस्टोरिकल सायट. गोवा गव्हर्मेंटा जाल्यार कांयच खबर ना, कित्याक तांकां गोंय म्हळ्यार एक सारकें इकपाचें खावपाचें. जरी तर ही प्रोटेक्ट करना जाल्यार ही आख्खी हिंगा कितें जावपा सांगपा शकना. जे भाशेन चलता ड्रग्स, प्रॉस्टिट्यूशन, सगळें रेप्स, मर्डर सगळें असो जाताय. ते येता हेच करपाक गोंया. हे जे दिल्ली वाले, हरियाणा वाले येते हे हिंग जावपाक दिवपा जायना. ही आतां दाखयल्या ते भाशेन हिंगा क्लियरली कळटा आड मोडला आनी भितर 25-30 लिटरांचो आतां ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाक मेसेज वचपा जाय आनी नॅशनल न्यूजाचेर वचपा जाय. आनी जाता तितले बेगीन हे कोण घेयल्याय तांकां क्लियर करपा जाय आनी एक किस्कुडा हात लावपा जायना. सगळ्या गोंयकारांक मागता आनी उठाय आनी टायम उरना. हिंग आमगे ओल्ड गोवा जी आमगे आयडेंटिटी आहा ती अंडर सामकी हेवी हे डिस्ट्रक्शनाचेर येयल्या ऑन टार्गेट. आनी हुंय धांवता मागीर गोंय साहेबा काबार करपा सोदता. हे उठाय आताय तरी. देव बरें करूं. पयले सुवातेर हांव आयज लोक जमा जाला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तो लोक आपलो प्रेशस टायम काडून आपल्या भुरग्यांक सॅक्रिफायस करून आयज ते हांगा आपल्याचो गांव सांबाळूंक, हें ओल्ड गोवा हेरिटेज सायट सांबाळूंक ही आयज हिंगा एकठांय जालें. सो ताका लागून पयले सुवातेर हांव दिनवासान तुमकां हे प्रेस भावाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयज हो TCP मिनिस्टर बा विश्वजीत राणे तो हुंय भोंव आनी कितेंय करूं. जेन्ना ते टेक्निकल क्लियरन्स इश्यू कोताय न्हू त्या तोंडा तेमी धाडपा जाय. हें तें ही पंचायत बीन आमकां फुटयताय तें हेचो हें पंचायत कितें म्हणटा त्या वयरसावन पासान येयला. तें वयरसावन पासान येयला म्हणटाय तें हेचो हें ते ऑफिसार रावन ते AC रुमार रावन ते टेक्निकल क्लियरन्स दिताय. आतां बाब आमगेल्या पिटर वेगसन बाबान सांगिला तेमी हो 10 मीटर एक्सेस रोड आहा म्हूण दाखयला म्हणटाय ते. हांव विश्वजीत राणेक सांगता तूं यो नाजाल्यार तुका हांव येता. टायम दी, डेट दी आनी तुका हो रस्तो 10 मीटर आहा जाल्यार सगळ्या मिडिया उजेर तुका विचारता. जे भाशेन सुभाष फालदेसाय थिंगा दावोली लेखा म्हणटालो न्हू उदो नासलोले म्हूण थिंगाय हांवें ताका प्रूफ करून दाखयल्लें थिंग उदो आहा म्हूण. तेच भाशेन आज हांव तुका सांगता विश्वजीत राणेक तूं म्हाका तुगेलो डेट दी, टायम दी, हांव येता तुका व्हरपाक. तुका ताक ना आसतली हिंग येवपाक आनी चोवपाक हो 10 मीटर एक्सेस रोड आहा वो ना तो. रोडूच ना लोक सांगता हो थंय. चल हांव सांगना लोक सांगता आयकल मरे तुज्या कानांनी. सो रोड नासतना तुम्ही परमिशन कितकोन दिलें आनी हे रात्या भितर हे दुरीक नासलोलें कितकोन उब जालें. दाखय हेचंय. सो विश्वजीत राणे हांव तुका विचारूं सोदतां तूं हें गोंय कित्याक भाड्याक लावपा सोदता. तुका भुरगीं आहाय वो नाय रे. तुका तुज्या भुरग्याचें पडोंक ना जाल्यार हे लोकांक तांच्या भुरग्याचें पडला फुडाराक. आयज तुमी लाखांनी जमीन भायल्यांक विकताय. हेका लागून तुमी ते लँड प्रोटेक्शन अँड कन्झर्वेशन बील हाडना. हेचो हे तुमकां एसोली नाटकां करपा जाय. आज लँड सिलींग एक्ट हाडना तुमी कोणू भायलो येता तांकां एक 300 स्क्वेअर मिटर वो 500 स्क्वेअर मिटर हे दिवपा जाय आसलोलें. पूण एश कोन्न लाखान न्हू हाल्या हे हिंगा एकठांय जाले. तेंगेली भुरगीं जातली भुरग्यांगेली भुरगीं जातली तेन्ना तांकां लुगार खंय मेळटलो.
तेन्ना तेमगेल्या त्या भुरग्यांनी भाड्यार रावपाचें हे हांव विश्वजीत राणेक भिताता. आयज तूं हें आख्खें गोंय पाड घाता आनी आयज तूं हिंगा हेरिटेज सायटाचेर पावलो. आयज हेजे ऑपोजिटूय थिंगा हिल कटींग जाता. तूं म्हणटालो हिल कटींग केल्यार आपण तांकां 1,50,000 अशें करून फायन मारतो म्हणटालो. अरे फायन मारपाक तूं ते चोवपा येता अफसरां न्हू. तूं कितको फायन मारतलो जाल्यार आतां ते हिल कटींग कोताय तें दाखोवन दिताय तांकां तूं कितू दितलो. तूं तांकां रिवॉर्ड दी मरे. तूं इजी पडटलें तूं थिंगा ऑफिसान बसून राव. तुका कोण हिल कटींग कोताय ते दाखयतले विथ प्रूफ दाखयतले तें कितें दी. त्या तोंडा तूं साल्वार करूं पावतलो गोंय नाजाल्यार तूं उलोवपाक वतलो. पळय देखून एक स्टेटमेंट चोयल तुगेलो. लोधा प्रोटेस्ट जाता 100 days जाले. तूं थिंग म्हणटा आपल्या खबरूच ना. टीव्ही चोयना म्हणटो. व्हॉट्सएप कर म्हणटो. अरे व्हॉट्सएप कर जाल्यार तुगे टीसीपी डिपार्टमेंट घाल फोंडाक घाल. तूं हे आमगेल्या भुरग्यांचो फुडार पेडे करूं सोदता. तुका हांव डायरेक्ट मेसेज दिता विश्वजीत राणे. तुका रिस्पेक्ट दिवपाचो जालो काबार. तुम्ही हे बीजेपी करून आमकां गोंयकारांक गायले फोंडाक आनी तुमकां निमाणें सांगता. आयज हांव लोकांकूय उलो मारता. आयज हे आमचे गोंय साहेबाचो हो गांव सेंट फ्रांसीस झेवियराचो हे हेरिटेज सायट हे काबार करूंक सोदतात आनी हे निशेध हेजेर हांव पूर्णपणी निशेध मारूंक सोदता. जे आहा तेच उरतले आनी हांव गोंयकारांतय मागता तुमी भायर सरात आनी युथांतय मागता. आयज पळयात एक धाकटोसो भुरगो थिंगा कारापूर तो आपल्याचो गांव सांबाळून कितको उलयता चोय ते भाशेन हांव ह्या भुरग्याताय मागता जे 18 years क्रॉस जाले तेका मातशें फुडें सरात. पयर एक भुरग्याक हांव ते वालोर दिता जो मनशान कालूस आल्मेडा एका क्वेश्चन केला तेकाय त्या भुरग्याक हांव वालोर दिता. हे भाशेन तें करपाचें. सो मागता प्लीज. ओके सर. सो हांव मागता आमच्या नीज गोंयकारांताय मातशें फुडें सरोंक आनी हे आमची हेरिटेज सायट ही आमी राखुया आनी आमचो गोंयचो साहेबाचो हो जो हे आमचे हे आहा न्हू जी प्लेस आहा ते मोन्युमेंट आनी सगळे आहा ते आमी आमच्या फुडें पिळगेकूय ते चोवपाक दवरुया. देव बरें करूं. आतां म्हाका जायत्या जाणांक खबर ना ही पी युनेस्को रिकॉग्नायज सायट आहा न्ही. गव्हर्मेंट हेज ऑलरेडी स्टार्टेड द प्रोसेस ऑफ डिनोटिफायींग. तुमकां खबर आहा? तुमकां खबर ना. मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हाका कोणें कॉन्टेक्ट केलो फ्रॉम युनेस्को ते हे बिल्डर आनी सरकार तांणी प्रोसेस चालू केला म्हूण ही सायट पळय आहा न्ही हेरिटेज सायट ती डिनोटिफाय करपाक. सो ताका लागून हें सगळें चल्लां. पावरफूल लॉबीज आमी गरज आहा आतां सद्याक आमी युनेस्को बरोवपाक वी हॅव टू रायट टू युनेस्को जाल्यार दरेपणी कितें जालें डिनोटिफाय जाल्यार आमी काबार मागीर. तुमी हे दाखोवंक सोदता पळय हिंगा कांय ना. हिंगा पळय आतां बिल्डींग आहा ही बिल्डींग जर येवंक लागली न्ही ते आमचे हेरिटेज पळय रिकॉग्निशन आहा युनेस्को रिकॉग्निशन ते काबार जालें. देखून मागता मातशें तुमची कमिटी हांवें फोन मारलेलो पिटराक मातशें ताणें घेवंक ना की हे अर्जंटली मातशें बरोवन धाडा म्हणटा युनेस्को की हे प्रोटेक्शन पळय आहा तें चालूच रावपाक नाल्यार वयतलें प्रोटेक्शन. जे नॉट सिरियस न्हू हे युनेस्को प्रोटेक्शन केल्यार आमी काबार. देखून मातशें मागता तुमचे सेव ओल्ड गोवा कमिटी आहा तांकां मातशें एक लेटर बरोवया युनेस्को की ही प्रोटेक्टेड सायट आहा आनी आमी हिंगाचे इंडिजिनस पीपल आमी हिंगा आमी गांवकार हिंगा इंडिजिनस पीपल लोक आहा म्हूण आनी आमकां ही कंटिन्यू जाय म्हूण हेरिटेज सायट आनी आमी झुजता म्हूण ही सांबाळपाक आमी झुजता. कितें नाल्यार आमचे सगळे पळय ह्या फावट वेस्ट जातलो. मातशें तांकां एक लेटर धाडात अंडर युअर बॅनर ऑफ सेव ओल्ड गोवा कमिटी की कंटिन्यू द protection, otherwise the whole heritage will be destroyed. And there are instances how their government is trying to destroy it. तुम्ही complaint मी दिला नाही ते सगळे copy धाडून I will help you also draft if you want. So we have to continue this protection of UNESCO. That is the most important. And these builders are involved. Goa government is involved. Indian government of India is involved. Archaeological department. They are all involved in doing this. आमच्या फाटल्यान करता आमकां खबर ना कोणाक. म्हाका कॉल येवन बऱ्याक पडलें फ्रॉम UNESCO. This is being already proposal is come to did notify. So please take it seriously. Thank you. Urgently also. I'll add to that. Okay. There are 3 conditions which has to be put.
there are three conditions which has to be maintained and fulfilled. One is that visual setting, historic landscape, and third is the cultural identity. If the site has to retain its UNESCO status. Now, you look at this historic landscape. Where is the historic landscape? Because it came in 1986, the UNESCO status for this area. If you look around, the whole area, it's been developed, it's been concretized. Even if one of those conditions is violated, UNESCO can withdraw that status. Okay? Cultural identity. Yeah, but what Okay? happened right now? No, we don't have any representation to UNESCO Yeah. asking for protection, continuation of protection. Yes. Whereas there are government agencies and builders who are Yeah. writing to UNESCO, and there is no That is no, what- that is there what we there are is no fighting. voice That- representing us Yeah. to the UNESCO. No, that is what we are fighting. We agree No. with you. You have already said what you have said. That you have is said what we before. are, that I is what agree. we are fighting. Yeah. And even if you look at the cultural identity, you just look around this area, how the demography and the topography of this heritage site is vintage. Yeah. Okay? Yeah, that's right. Thank you. आता आमच्या दोन प्रोफेशनल भावांनी उलयला ते प्रमाणे युनेस्कोचो टॅग ओल्ड गोवाचो काडपाक सोदता कारण म्हणल्यार तांकां एकदां युनेस्को टॅग गेलो जाल्यार दे कॅन इजिली डिस्ट्रॉय ओल्ड गोवा ही आमकां सेव ओल्ड गोवाक खबर आसा आनी सेव ओल्ड गोवाचें सांगपाचें म्हणल्यार आमचे भितर व्हडले प्रोफेशनल कोणूच ना ह्या माध्यमांतल्यान हांव गोंयकारांक उलो मारतां जे कोण एडवोकेट प्रोफेशनल्स इसली नॉलेज आसले ऑन युनेस्को एंड हेरिटेज आर्किटेक्ट तांकां उलो मारता आमकां मातशें सपोर्ट करा नाजाल्यार तुमकां जाता जाल्यार आमी सगळे मेळून हें ओल्ड गोवा सांबाळपाक ट्राय करुया थँक्यू एक स्लोगन दिया आमकां आनी कोण उलयता वेलकम वेलकम सगळ्यांची टायम गेल्यार जाता जाण एकल्याची थंय आतां तेची भावना येवन कशें आन्सर मेळ्ळो एक हें सांगूंक सोदतां की हिंगा न्हू लॉट ऑफ मिसइन्फॉर्मेशन कॅम्पेन हॅज बीन स्टार्टेड इन द लास्ट 1 वीक आनी हे तुमचेच गांवचे हिंगा जबाबदार आहा हांव म्हणटा पिटर तूं घोट राव तूं चिंतनाका की हिंगा तूं 7 जाण 8 जाण आहा म्हूण तुज्या वाटेन शिवरान हजारांनी लोक आसतलो आतां एक हायेस्ट लेवल मिसइन्फॉर्मेशन कॅम्पेन TCP मिनिस्टर म्हणटा दॅट नो license or any approval have been granted for this. Okay, this is the statement that has emanated this morning from the press. आज कितें जावपाचें आज हिंगा हजारांनी लोक जावपाचो ही सकाळी मॅसेज गेली आनी लोक फाटी चलो दे आर सेइंग ऑरविल वाय आर गोइंग देर इज नो दिस म्हळ्यार आमी जाणा देर इज प्रूफ विच हॅज obtained by the activists through RTI. फार्म हाऊस म्हणटा फार्म हाऊसाक कितें आहा रे 8 कितें रूम दाखयल्या एक रुमाक वॉशरूम दाखयला ड्राय स्टोर वॉशरूम आनी सीट स्टोर वॉशरूम अरे कितें गोरवा स्विमींग पूल आय हॅव नॉट सीन एनीवेअर अरे वॉट यू आर ट्रायंग टू शो एंड दिस इज क्लियरली इट्स अ नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स अ हेरिटेज सायट प्रोटेक्टेड बाय युनेस्को आनी म्हाजी हे स्लोपाचेर ते चोय मरे कितलो स्लोप आहा तो त्या वाटेन रेल्वे लागता तेकाय बफर झोन आहा AC बफर झोन आहा तो म्हणटा 100 मीटर लिनियर मीटर बफर झोन आहा तो 200 केलो म्हणटा रस्तो खंय आहा रे तेका वाट ना सारकी एंड दिस इज सपोज टू बी द चर्च प्रोटेक्टेड प्रॉपर्टी सो हू इज ट्राय टू फूल हूम आनी एक डिस्क्रेडिट करता सेफ गोवा एक्शन कमिटी दे हॅव बीन फायटींग वेलेंटली सो हांव मागता लोकांक एकवट दाखयचो सगळ्यांनी इरिस्पेक्टिव ऑफ अवर पार्टी एफिलिएशन इफ एनी सगळ्यांनी आमी गोंयकार म्हणून मुखार रावपा जाय आनी हांव मागता दॅट दीस मस्ट कंटिन्यू दीस फायट अगेन्स्ट दीस हे बिल्डर लॉबी दीस इज द थिंग वॉट हॅज हॅपन्ड इन अदर पार्ट्स कारापूर तो म्हणटा आमी पयर आमी दिल्ली वचून येयले विलेंट ऑफ सपोर्ट टू द प्रोटेस्टर ऑफ कारापूर तो म्हणटा आमी वचून बोवाड केलो म्हूण वी ब्रॉट अ ब्रेड नेम टू गोवा म्हणटा अरे तू यॉल आर ब्रिंगींग ऑल दीस नॉनसेन्स टू गोवा नाका गोंय तुमी हाडटात आनी आमकां गोंयकार ती पावपा लायता आमगे फुकट म्हणून गोंय पावले दिल्ली पावले
So understand, much there is lot of misinformation campaign. Let us be united in this fight. Joytiwan जातले आम्ही. आमकां जाय. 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 हांव क्रिस्टिफर मेनेझीस दिवाळेचो शेजारी म्हज्या घरा कडेन रावल्यार हो जागो दिश्टी पडटा म्हाका. हांव हांगासर टॅक्निकल उलोवपाक कांयच सांगिना. म्हजो एकूच उलोव एक गोंयकाराक आयज हे मिडियमाचेर सोशल मिडियाचेर संवसाराक मॅसेजी पावता. हांगासर चिकाट जावंक जाय आसलें एक्चुली, टू बी वेरी फ्रँक. हिंगा बरोंक जाय आसलें एक्चुली. ही उलो मारला आख्या संवसाराक मॅसेजी पावता, कोणशांनी मॅसेजी पावता. तरणाट्यांनी मातशें उठात, तुमच्या पांयां पडटात. तरणाट्यांनी मातशें येयात, कितें उरलां तें सांबाळया. फुडें तुमकांच हें कांय मेळचें ना. आमी फाल्यां मेले गेले, तुमकां कांयच मेळचें ना. आनी हांव इतलें सांगता लिडरांक देखून, हांव एक तियात्रीस, हांव नको तुमी वळखताले, हांव एक तियात्रीस म्हूण उलयतां. तियात्रीस जायते जाण आतां म्हणटात स्टेजीर रावन हिंगा येयात. तियात्रिसांक उलो मारता हांव. स्टेजीर रावले कातारां म्हणल्यार लोकांच्यो ताळयो मारल्यो. हांव तियात्रिसांक क्रिटिसायज करना, बट काम ऑन द ग्रावंड. स्टेजीर रावली कातारां म्हणल्यार लोकूय घरा गेलो, हांवूय त्या कातार बरें बेस्ट जालें दिसोल्लें. काम ऑन द ग्रावंड. तरणाट्यांक तुमकां उलो मारता स्पेशल. आनी आयज लिडर आहा उमक्या जाग्यांचेर वचो नाकात. तुमकां जे खावपाक मेळटा वो कितें तुमच्यो पोळयो भाजूंक मेळटा थिंगाच वचनाका. व्हडल्या जाग्यांचेर येया, आमकां सपोर्ट करा. खंयचेय पार्टी जावं, काँग्रेस जावं, BJP, आम आदमी, हिंगा या, लोकां बरोबर रावात मातशे. तुमकां आपयल्ले आमी. थोड्यांक मॅसेजी घातलेल्यो, तुमी पावोंक ना. कित्याक पावोंक ना? आर यू ऑल विथ द पीपल ओ नो? तुमची पोयो भाजपाक तुमी भाजा तुमच्यो पोयो, पूण लोकांक मातशें सपोर्ट करा. तरणाट्यांक स्पेशल म्हजो उलो, प्लीज कम ऑन द ग्रावंड स्ट्रीट, प्लीज हिट द स्ट्रीट्स. आतां जायत्यो पार्टयो येतल्यो, जायते नवे येतले. प्लीज हांकां फुडें घारा धाडपाची गरज आहा. हांकां तर घारा धाडिना, मार्क माय वर्ड्स, अ टायम वील कम, पीपल वील कमीट सुइसायड टू सेव गोवा. आनी कोण उलयता? हे आमचे फातिमाबाई प्रेसिडेंट हे पळय तेच्या इवन दॅट सुप्रीम कोर्ट केस बीन आमी सायन केल्या, बट तेच्या नावार आहा आनी तेच्या घराचें तेणी एड्रेस दिला. Hello, my name is Jacqueline Fernandez and I am a resident of Old Goa. I will not talk much because on top also I have spoken, and there are people have spoken technically, non-technical also. Many things they have spoken. My only call to everyone is, please protect our Old Goa. If we don't protect our Old Goa, we will be nowhere. आणि गोंयचो साहेब आमकां राखता, आमी गोंयच्या साहेबाकूच राखना जाल्यार आमकां गोंयच्या साहेबांक कितें राखतलो? सो आवर मेन दीस इज फॉरगेट द रिलीजन. You might be anyone. Goincho Sahib is one. So let's come forward. Help us to save Goa. Through your support we can do it. And my second this is thank you everyone, the press. Many dignitaries have come over here. The police. आमचे बसी उणे हा पुलिसांचे बसी सुबेज झाले. So thank you everyone, the media, everyone. I thank each and everyone for coming over here. Though we are few, we had to be in large number. Yeah, and thank you for the public also, especially the ones who are watching and sending us your support and all. Thank you very much. God bless you.